सावर्डे मतदारसंघातल्या कष्टी गावातल्या लोकांनी प्रदूषण आणि हिवळाण मारपाक लागले अशें रजाव दीत गावातल्या जेनिफर लायव्हस्टॉक पिगरी फार्मांक खर विरोध केला। पर्यावरणाचे नेम मोडल्यातूच त्याचबरोबर भलायकेचे परिणाम जातलो अशें रजाव दिला। कष्टीच्या लोकांनी सांगे हेल्थ सेंटर आणि पशुपालन खात्याक कागाळ केल्या। पंचायत वांगडे सयत अधिकाऱ्यांनी हो जागो येवन पळयलो। लोकांनी सांगले पिगरींतल्यान उदक थेट लागचे न्हंयत वयता। न्हंयचें उदक पेड्ड्यार जालां। बुरश्या उदकाक लागून जळारां वाडून सिरियस दुयेंसां जावं येतात। भलायकेक धोको आसलेल्यान ह्या फार्माचेर योग्य ती कारवाय करात। आज तुमी काली पंचायत मंडळ जे आसा कष्टी हांगसर कित्याक येयल्ले? आमी येवपाचें कारण म्हणल्यार पयर आमी हांगा येवन सगळें इन्स्पेक्शन केल्लें आनी पयल्या भितर ते सगळे तो डुकरांचो जो वेस्ट आहा तो सगळो तेणें असो ओपन सोडलेलो आहा आनी तो ओपन सोडलेल्या कारणान सगळे लोकांक कश्टी गांवच्या सामक्यो दुर्गंधी पसरलेल्यो आसा आनी लोक सामके बेजार जावन आसात। आनी आमकां अशें कळ्ळें की आज तो खंय तरी इलिगल कंपाउंडाचें कन्स्ट्रक्शन करपाचो आहा म्हणून आमकां कळटकीर आमी ताका आतां पळोवपाक म्हणून येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक। आनी हांगा जे मामदार कलेक्टर हेचे जवळ जे कोण कन्सर्न आसा तेंच्यांनी हेचे अर्जंटली एक्शन घेवपाक जाय आनी गव्हर्मेंटानूय हेचे चड लक्ष घालपाची गरज आहा। कित्याक हांगा लोकांक फाल्यां कितें रोग बी कितें जावपाची शक्यता आसा तेन्ना हेचे लक्ष घालचें गव्हर्मेंटान। आमी एक टायमार समज चुकून खंय तरी ताका कितें एनओसी दिले आसतले पंचायतीन ना काडटा तेन्ना आमकां खंय तरी तेणें फसोवन पंचायतीक एनओसी घेतली पूण आयज आमी तेजे फूल एगेन्स्ट आसा। आमकां ती एनओसी आमी ती रिवोक करपाक आमी लेटर केल्ले आसा, सगळे आमी केल्ले आसा, आमचे जे आमकां करपाक जाय तितलें केल्लें आसा। तरी सुद्दां तो एक दादागिरी केल्ल्या पासून करून ह्या कश्टी लोकांच्या सगळ्याक त्रास करता हे तेजे आमी सन्न करपाचें आनी आमी फुल्ली पंचायत बॉडी आसा, आमी 7 पंच आसा, आमी लोकां बरोबर रावतले आनी हेजो सामको एक असो निशेध करतले की हो बंद जायसर आमी हांगा निशेध करतले। लोकांनी एका दिसाचो प्रोटेस्ट केलो तेन्ना मामलेदार कलेक्टरान येवन इन्स्पेक्शन केलें। चवथी आदीं विशय जाग्यार घालात अशें लोकांनी मागलां। तरीकय थंय बेकायदेशीर रितीन काम चल्लां तें पळोवन लोक खुबळ्ळा। सीएम सांगता नळा बदला बांयचें उदक वापरात पूण फार्माक लागून लागच्यो बांयोय प्रदुशीत जाल्यात देखून बांयचें उदक पिवपाक शकनात। सीएमान आतां गंभीरपणान हातूंत लक्ष घालचें लोकांनी मागला। हे पिगरीक लागून आमी पयर एक सगळे गांवच्या लोकांनी प्रोटेस्ट म्हणून एक दिसाचो प्रोटेस्ट केल्लो आनी जे ऑथॉरिटी काडून दाखयले, आमदार येयल्लो, कलेक्टर येयल्लो आनी तेणी थंय सिच्युएशन हांगा सगळें पळोवन गेल्लें आनी तेणी आमकां रोखडें सांगलें की आमच्या गांवच्या लोकांनी सांगलें की आमकां चतुर्थी पयलीं जावपाक जाय। जाल्यार आयज परत आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार हांगसर दुसरी कन्स्ट्रक्शन चालू आसा। जेन्ना हें सगळें लिपयपाचो तो प्रयत्न करता हें आमी गांवचे लोक ताका करपाक दिवचिना। तशेंच हें आयचें जें आसा हें लेटर आमी सगळे मामलेदार आमचे कलेक्टर सगळ्यांक दिवन येतले आनी हेजो सोल्युशन आमी बेगींतल्या बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतलो। काल सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लो की तुम्ही घरांचे उदक वापरता ते नळाचे वापरच्या पेक्षा तुमची बांयो आसा तेजे यूज करा म्हणून। ते सगळे गाडी धुवपाक जावं आनी कितें यूज करता ते बांये उदक यूज करा म्हणून। आतां हे जे तेंगे डस्ट आसा तेंगे डुकरांचे ते सगळे न्हंयेन वयता आनी ते आमच्या बांयेन जिरवण जाता। ते उदक आमी कशें करून घरान यूज करपाचें? सीएम सर सांगता सगळे पण सीएम सराक हे गांवांनी जाता ते कांय खबर नासता। सो हेजेर मातशें लक्ष दिवन जावं खंय कितें फुडें हें काडपाचें सोल्युशन। आनी म्हजें घर हे पिगरीचे फक्त एक 200 ना 200 मिटर लागीं आसा आनी म्हाका ह्या पिगरीचो भरपूर त्रास जाता। घाणीन तर आमच्यान रावपा जायना आनीक सांगपा म्हणल्यार ही सगळी हे पिगरीची सगळी वेस्ट आसता हे सगळी सबंद तेगे एरियेक उदक बीन सगळें कलेक्ट जाले कडेन आसा आनी ही सगळी ब्रिडींग प्लेस आसा। हे ब्रिडींग प्लेसाचेर हांगा कसली मलेरिया चिकनगुन्या डेंगूची कसली जळार जावन सगळो गांव सुद्दां काबार जावपाक शकता। आनी हे इतले आसतना आमी प्रोटेस्ट केलें, 1 वर्सा पयलीं आमी इन्फॉर्म केलें सगळ्यांक, जाल्यार सुद्दां ही एनओसी आसा ती रिवोक करपाक मागली जाल्यार सुद्दां तेणी तांकां कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेल्थ जावं पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंच्यान सगळ्यांक तांकां क्लीन चीट दिले कडेन आसा। म्हणटा ही कन्सर्न ऑथॉरिटी हांगा येवन कित्याक इन्स्पेक्शन करनात? हांगा येवन तेणी पळोवची न्ही। एक सादें कोणी उदक सोडलें जाल्यार तेचेर एक्शन जाता आनी हे येदी व्हडली इतली उदक स्टोर जाता आसतना ती तेचेर कशी सुपरविजन करनात?
आनी खंयच्याय कंपनी हांकां नाका वत हांव एक नर्स आनी हांवूय काम करतालें कोणालें उदक जर भायर व्हांवता बिवता जाल्यार आमी तेंचेर एक्शन घेतालीं आतां ती कित्याक सुपरविजन करनात मागे एकच रिक्वेस्ट आसा हे हेल्थ डिपार्टमेंटान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हांगा येवन स्वता दोळ्यांनी पळोवचें आनी हेजेर कितें तो तोडगो बेगिनाच बेगीन काडचें आनी हांगा जर कितें जर जालें फाल्यां सकाळीं कसलें दुयेंस जर येयलें कितें जालें डेंगू जालें मलेरिया जालें आमी हेल्था कडेन वचपानात आमी हांगाच मरतलीं. कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी एक डिमांड आसा पुलिसांनी हांगसर एक पुलीस स्टेशनार पंचायत आतां रिक्वेस्ट लेटर धाडटले पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर एक कोणी डेप्युटी करपाचो अशें पंचायती रिक्वेस्ट आसतलें पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर कन्सर्न बीट गार्ड आहा तेणें वच दवरपाची हें कितें वेस्ट जाता तें कन्सर्न ऑथॉरिटीन आपल्यालो मनीस डेप्यूट करून हेजें इन्स्पेक्ट करपाचें अत्यंत गरजेचें आसा आनी चड टायम घेनासतना आज सगळे ऑथॉरिटी लेटर पावतली तेणी इमिजिएटली हेजे तरी कारवाय करना जाल्यार हेजी परिणाम जरी गांवाचेर कितें इफेक्ट जालो जाल्यार गांवाचे इफेक्ट जातलो सगळी कारणीभूत आसतले कन्सर्न डिपार्टमेंट हेका फुल्ल पाठिंबा आमदार आमकां करीत आहा कसलो सपोर्ट जाय तो आमदारा थ्रू मेळत आसा आनी हें करपाक लिगल कितें प्रोसेस आहा त्या लिगल प्रोसेसान वतले त्या ओनरा इतलीच एक शिटकावणी की तें तूं करता तें बरे भशेन करना हांगसर तुका एक थोडो बंद कर थोडो टायम माग गांवचे वटेन आपूण तुमचे पांय पडटा आनी आपूण हें शिफ्ट करता आपल्याक थोडो अल्टिमेटन टायम दिवचो हें तरी तूं एक रिक्वेस्ट कर तूं अशें दादागिरी करून गांवा फुडें हें करनाका तूं एग्रीकल्चर करपा येयला तो एग्रीकल्चरच कर अशें वायट गोश्टी हाडून गांवां एकमेका भितर कोपिसांव करनाकात इतलें तुका ओनरा जिमी हेका आमचें रिक्वेस्ट आसा आनी पंचायती कडच्यान डायरेक्ट शिटकोवणी आसा